Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगाच्या बाबा भयणीनो, आमची सगळ्यांची आस देवान दिलोलो दर एक दीस आमकां एक नवी दिशा. आमच्या जिविताचो दर एक दीस, दर एक घडी, दर एक मिनट देव आमकां फावो करता. हे पासत देवाक आर्का आनी दिनवास दिवया. आमची भयण सियाना बार्बोजा देवाक आर्का आनी दिनवास दिवंक आमकां आदार दितली. The Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Argan tuka Jesu. Arga tuka Jesu. Dinwas tuka Jesu. Dinwas tuka Jesu. Matewaचे शुवर्तमान 11:11 वोल 20:8 अशें सांगता. सगळीं तुमी कश्ट करतात आनी अजाच्या बाराकाल आसा ती म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. जे कोणाक विसो घेवंक जाय ताणें आपले सोरी येवचें अशें जेजू म्हणटा. कोश्टान पिडीन आनी अजाच्या बारान आसा तांकां शांती पेकोवणी समाधान मेळटलें. कित्याक देवान आपल्या एकल्याच पुताक जेजू क्रिस्ताक आमच्या सोम्यांक एकवटूंक आपयल्यान आनी देव विस्वाशी. जेजू आमच्या जिव्या देवा सोरी आमी या, कित्याक जेजू म्हाका आपयता. हें वळखून घेवया आनी गितांतल्यान जेजूक आमची शांती समाधानाची वाट म्हूण अनुभवया. सगळीं उबी रावया, गीत गावया. आपलो मोगतो दाखयता, जेजू म्हाका आपयता, सगळीं येयात. जेजू म्हाका आपयता, आपलो मोगतो दाखयता, जेजू म्हाका आपयता, सगळीं येयात. मागांनी पडले, तुका तें मेळटले, दाराताच्या माथ्यार दार घोटले. मागांनी पडले, तुका तें मेळटले, दाराताच्या माथ्यार दार घोटले. जेजू म्हाका हांसयता, आपलो मोगतो दाखयता, जेजू म्हाका हांसयता, सगळीं येयात. जेजू म्हाका हांसयता, आपलो मोगतो दाखयता, जेजू म्हाका हांसयता, सगळीं येयात. मागांनी पडले, तुका तें मेळटले, दाराताच्या माथ्यार दार घोटले. मागांनी पडले, तुका तें मेळटले, दाराताच्या माथ्यार दार घोटले. ला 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 जेजू म्हाका नाचयता, आपलो मोगतो दाखयता, जेजू म्हाका नाचयता, सगळीं येयात. जेजू म्हाका नाचयता, आपलो मोगतो दाखयता, जेजू म्हाका नाचयता, सगळीं येयात. मागांनी पडले, तुका तें मेळटले, दाराताच्या माथ्यार दार घोटले. मागांनी पडले, तुका तें मेळटले, दाराताच्या माथ्यार दार घोटले. जेजू म्हाका चलयता, आपलो मोगतो दाखयता, जेजू म्हाका चलयता, सगळीं येयात. जेजू म्हाका चलयता, आपलो मोगतो दाखयता, जेजू म्हाका चलयता, सगळीं येयात.
जेसू वाकाणी तुका जेसू वाकाणी तुका जेसू स्तोत्राचे पुस्तक आवेसवर 150 वळी 4 ते 6 अशें सांगता. घुमट धरून नाचून उडून ताची वाकाणी करात. सितार धरून वेणू वाजोवन ताची तुस्त करात. सणसणीत कांसाळाचे ताची वाकाणी करात. टिणटिणीत कांसाळाचे ताची तुस्त करात. सगळीं तुमी जीव प्राण आसलोल्यानो सर्वेस्पराची तुस्त करात. जय जय सर्वेस्परा. देवान आमकां आपली जावं विचून काडल्यान. आपलो आत्मो आमकां दिवन ताणें आमकां पवित्र केल्यान. जेजू क्रिस्त कालती जावन आमच्या पातका पासत ताणें आपलें रगत विकरायलें. देवाची दयालाय आनी शांती चड आनी चड आमी भोगल्या. सदांच आमी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक वाकाणूक फावो. चड मोग आमचो ताणें केलो. मेलेल्यांतलो पुनर्जिवन जावन आमकां नवो जल्म दिलो. कदींच सोरो ना तसलो बोरवोसो दिलो. व्हडल्या ताळ्यान आनी काळजाची कलायेन आनी कुशलकायेन बरोवन देवाक वाकाणुया. गीत गावुया हो तेरी स्तुती. सगळीं बसूया. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 स्तोत्र 25 वोल ओट्रा.
म्हज्या आट्या विट्याचेर दिश्ट घाल. म्हजे कोस्ट पळय आनी सगलीं म्हजीं पातकां बोगोस. फादर जॉर्ज आयज बोगसण्या ह्या विशयाचेर आपलो आमकां अनुभव वांटतलो आनी बोगसणे आमच्यांनी कशे परी जोडून घेवंक जाता ताची सजमोणी दितलो. फादर, आमच्या कपेलांत आमी तुमकां येवकार दिता. व्हडल्यान एक ताळ्यांची भेट फादरच्या खातीर आनी त्याच्या ह्या वावरा खातीर. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Arga tuka Jesu. Arga tuka Jesu. Arga tuka Jesu. Hallelujah. Hallelujah. नमन बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचतायसा उस्त्र्यामध्ये तू सुदैव आणि सुदैवचो आपूच जेजू मागीर मरे देवाचे माये अबापिया कधी विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. फॉरगिवनेस. वडातली व्हड देख बोगसण्याची ही पळय ह्या खुर्सार आसा. ह्या खुर्सार लूक 23:34 आनी कशी वडातली व्हड देख ह्या खुर्सार आसा कित्याक बोगसणे हांगासान व्हांवला. न्हयच त्या चोरांक, न्हयच आपणाक मारतल्यांक, न्हयच खुर्सा मुळांत कोण आसलेल्यांक, पूण सगळे पोरजेक, सगळ्या संवसाराक, सगळ्या जाणांक बोगसणे फावो जाला जाल्यार हे पळय ह्या खुर्सार्थान फ्रॉम दिस क्रॉस. ह्या खुर्सा वरवीं बोगसणे येयले, ह्या खुर्सा वरवीं आमकां सोडवण येयली. देखून न्हू खुर्साची वाट करतात न्हू तुमी, तेन्ना म्हणटात न्हू पोरनिपाट नमस्कार तुका करता सोम्या जेजू क्रिस्ता. सावडी सोडयलो म्हणून सगलो हा, कित्याक तुवें तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो हो संवसार. देखून हांगासान बोगसणे येयला आमकां. म्हाका आनी तुका बोगसणे हांगासर व्हांवतल्या रोगतान ताणें येयला. रोगतान हे खुर्सार्थान आमकां बोगसणे मेवला. कित्याक कुरपा देंवल्या, कुरपा रोगताची कुरपा देंवल्या आमकां. देखून इश्टानो बोगसणे जेजून दाखयला आमकां करून. बोगसणे जेजून दाखयला आमकां दिवन. बोगसणे जेजूच आमकां घोटाय दिता दिवंक, वांटूंक. बोगसणे जेजूच आमकां आदार दिता मागूंक, घेवंक. बोगसणे सदांकाल जेजूचें देवाचें उक्तें उक्तें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. पळय व्हड व्हड मनशांनी न्हू बोगसणे दिला, बोगसणे घेतला. पाप साहेब आमचो आदलो सेंट जॉन पॉल, पोप जॉन पॉल II आपणाचेर फार माट्टोल्याक बोगसणे दिला. जेलीन वचून बोगसणे दिला. ही हॅज फॉरगिवन. फॉरगिवन. सिस्टर राणी मारिया जेन्ना तिका मारली, तिचे भयणीन, माद्र भयण, आनीक एक भयण तिची माद्र, ती माद्र भयण आनी कुटुंबान ह्या जिवेशी मारतल्याक बोगसणे दिले. बोगसणे. बोगसणे म्हणल्यार जालें तें जावं, चल फुडली वाट, मोगाची वाट, जेजूची वाट, जेजूची देख घेवन चलुया. जालें तें जालें, चल काबार. इतल्यान काबार. आदलें काबार, नवें सुरू. आदलें सोंपलें, नवें सुरू. अशें धोरण. तर आसात मनीस, व्हडले व्हडले मनीस बोगसणे दिला, पूण उगडास सुरात व्हेरी डिफिकल्ट. बोगसुपाक डिफिकल्ट बट पॉसिबल. डिफिकल्ट कित्याक? कित्याक देंवचार सांगतलो बोगशी नाका.
त्याने तुका हें केलां, त्याने तुका तें केलां, त्याने तुका अशें म्हणलां, त्याने तुका तशें म्हणलां. बोगशी नाका. पूण जेजूचो पवित्र आत्मा तुका सांगतलो बोगसणे दी. डिफिकल्ट बट पॉसिबल. आगोड पूण जाता. जाता म्हणून कोण सांगतलो? पवित्र आत्मा. जायना डिफिकल्ट म्हणून कोण सांगतलो? देंवचार. डिफिकल्ट दिनाका, कोण नाका, बक्षी नाका, सांगतलो सांगतलो सांगीत रावतलो. बक्षी नाका, तुका वायट केलां, इतलें केलां, सुबेज केलां, तुका भरपूर दुखयलां, दिनाका. पूण तो पवित्र आत्मा तुका सांगतलो दी रे. बोगस रे, तुका खुशालकाय भोगतली. बोगस रे, तुजो व्हडलो भार देंवतलो. बोगस रे, तुजे तकलेक बरें दिसतलें. बोगस रे, तुजें जिवीत शांत जातलें. पवित्र आत्मा तुका सांगतलो. पवित्र आत्मा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. देखून बोगसणे जाता. डिफिकल्ट पूण जाता. पळय, जंय चड मोग आहा थंय चड दुखूय भोगता. दुखूय भोगता. तुका तर गोरकाराचो वो गोरकांनीचो चड मोग आहा न्हू. गोरकाराचो तर तुका खूब मोग आहा. गोरकाराचो गोरकार तर दुसरे बायले कडेन उलयता, तुका राग येतलो. कित्याक दुखतलें तुका. जंय चड मोग आहा थंय चड दुखूय आसा. दुखूय भोगता. कित्याक मोग आहा देखून. मोग ना जाल्यार कोणाक दूख भोगशिना. मोग ना जाल्यार तूं कितें म्हणपाचें, तुका जाय तें कर, म्हाका कित्याक पडलां, तूं वच, म्हाका तुगे पडलो ना म्हणटली. मोग आहा देखून झगडत रावतली. मोग आहा देखून तूं येसलो, तूं तेसलो, तूं कितें कोत्ता, तूं कितें कोत्ता, तूं कितें कोत्ता, सोदना रेंग टेटे टेंग टेंग गुमचे कट्टर गुम वाजत रावतले. मोग आहा, मोग आहा म्हणून. मोग आहा म्हणून. मोग ना जाल्यार न्हू तुका पडलोलें ना. तूं कितेंय कर, खूंय कडेन वच, कोणा बाराबरूय वच, कितेंय कर, आपणाक पडोंक ना. पूण मोग आहा थिंगा चड बोगसणें आसा. बोगसणें आहा म्हणल्यार गोरकार चुकलो, बायल मातशी रागार जातली. पूण जेन्ना गोरकार पॉलिसी मारतलो, मस्को मारतलो बायलेक, बायल बक्षितली. जंय चड मोग आहा थंय चड बोगसणें आहा. बायलेचें काळीज मातशें मोव, घोवाचें काळीज मातशें घट. घोवाक राग येयलो, बायलेक सुबेज बटर मारचो पडटा. आनी बायल जाणाय बिणा कसो मारूंक जाय तो आनी केन्ना मारूंक जाय तोय. आसतात बायलो. पूण जंय चड मोग आहा थंय चड बोगसणें आहा. पूण डू नॉट टेक एडवांटेज. एडवांटेज. मुगे बायल बरी, मुगे बायल म्हाका बक्षिता, मुगे बायल म्हाका बक्षितली. तूं आनी कोणाक वयतलें, तूं आनी खूंय वयतलें, तुका मुगे मोग आहा, हांव जाणा तूं पोत्तून येतलें, तूं आनी कितें कोत्तलें, तूं खूंय वयतलें ना, तूं मुको येतो मुगो, हांव जाय तें कोत्तलो. दीस इज टेकिंग एडवांटेज. फायदो, फायदो. बक्षिता थंय फायदो काडूंक जायना. मोग फायदो काडिना म्हणटा पळय तें. तुका बक्षिता जाल्यार फायदो काडनाका, फायदो काडनाका. चड बक्षिला देखून चड फायदो काडनाका. एक दीस बोगसणें मेवचें ना, मुनीसूय मेवचो ना. कळटा एडवांटेज केन्ना घेता तें आमकां कळटा. बायल एडवांटेज केन्ना घेता, घोव एडवांटेज केन्ना घेता कळटा आमकां. म्हणल्यार सांगलें बोगसणें दिलें पोत्तून केलें, सांगलें बोगसणें दिलें पोत्तून केलें, सांगलें बोगसणें पोत्तून केलें. करीत हा मरे गे कितें तर गिरगिरेंशें. ही रोता, ही रोता, ही रोता. This is taking advantage. पूण सदांकाल जंय चड मोग आहा थंय तुका बोगसणें मेवतलेंच. पूण एडवांटेज घेयनाका. तुज्या बायलेची एडवांटेज घेयनाका, तुज्या घोवाची एडवांटेज घेयनाका. तुका बक्षिला देखून, तुका सकाळीं वो रातचो बक्षिला देखून, सकाळीं झगडला, तुका रातचें बोगसणें मेवला देखून एडवांटेज घेयनाका, घेयनाका. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. देवा कडेन आमकां बोगसणें मागूंक संदी आसा. कशी? देवा कडेन आमी बोगसणें कशें मागता? खुमसार. मनशा कडेन बोगसणें मागता, सॉरी चूक जाली,
पोतून करपा ना, वच म्हणटा. देवा कडेन चूक जाली तेन्ना वो मनशा कडेन वो देवा कडेन दोनाय कडेन चूक जाली तेन्ना आमी देवा कडेन खेरीत भाशेन भोगसणें मागता कुमसाराच्या साक्रामेंता वरवीं. कुमसारां जाली फादर? कुमसारां जाली न्हू? भोगसणें कुमसाराच्या साक्रामेंता वरवीं. पळय हांव न्हू एक घडणी केन्ना विसरचो ना म्हज्या जिवितांत. तें म्हणल्यार अशी, म्हजे मायचें न्हू बायपास ऑपरेशन केल्लें. हाट चिरून हिंगातल्यो शिऱ्यो काडटाय हिंगा घालताय, पांयाचे शिरो काडटाय हिंगा लोटताय भितर. ताका म्हणटा आमी बायपास. हार्टाचें ऑपरेशन कोणाचें केलां? हिंगा आसतलें. कोणाचें करूंक ना ही सायडीन? कोणाचें बायपास केलां? कोणाचें केलां? हार्ट ओपन हार्ट सर्जरी कोणाचीच करूंक ना? बरें. शिरो काडटाय काळजाक घालताय, ब्लॉक हा पळय थिंगा. म्हजे मायचें ऑपरेशन बायपास. एज तिका 87 years. डॉक्टरांनी सांगलें फादर मत्तली घडयेक ती. दोतोरांनी सांगलें फादर रिस्क घेवन ऑपरेशन कोत्ता. पयलो घेवंक सोदनासलो. MD दिक्षीत डॉक्टराचें नांव. करूंक सोदनासलो. शेकी दोतोर ऑपरेशन करपाक रेडी जालो. मायंक कळलें आपणाची परिस्थिती गंभीर आसा, आपूण मरोंक शकता. हें ऑपरेशन कोत्ता थिंगात ऑपरेशन थिएटरानूच बेडीरूच आपूण सोंपूंक शकता. वो अनास्थेसिया गुंगरी दिली. ताचे उपरांत घोडेक आपूण जागी जावची ना. मायंक खबर आसा म्हजे. माय कितें म्हणटा जाणा म्हाका? बाबा हाटीर आहा बाबा. हांवें म्हणलें माय कितें जालें? बाबा फाल्यां म्हजें ऑपरेशन. हांवें म्हणलें वय हांव जाणा. दोतोरांनी सांगलां डिफिकल्ट हा म्हणून. वय हांव जाणा माय. दोतोरांनी सांगलां हांव घोडेक मरोत म्हणून. वय हांव जाणा माय. दोतोरांनी सांगलां घोडेक ती गुंगरींतली हांव भायर सरोना जायत. वय हांव जाणा माय. बाबा हांव तुकोडें कुमसार जाता. हांव पाद्री तेन्ना. बाबा हांव तुकोडें कुमसार जाता. म्हाका कितें जालें सारकें. शिरशिरो सुटलो. माय पुता कडेन कुमसार जाता आनी भियेनासतना सांगता. म्हाका कितें भोगलें. बाबा घोडेक हांव चुकलां जायत. म्हाका भोगसणें जाय. मनशाचें भोगसणें जाय आनी जेजू कडल्यान म्हाका भोगसणें जाय. बाबा म्हाका कुमसार कोचचो ना तूं. हांव उगी रावलो. खरेंच उगी रावलो. कितें म्हणचें सांगूंक जायना. माय येवन तर कुमसार जाता म्हणटा पुता कडेन. हांव आनी कितें म्हणटलो? उतरां सुटनात. एके भाशेन आंगाची लॉ उबी जाली, हातींची लॉ उबी जाली. पूण हांवें म्हणलें ही वस्तोरी म्हजी माय खरेंच ऑपरेशनाच्या आदीं खरेंच एक बरें कुमसार करूंक सोदता. देवा कडेन भोगसणें मागूंक सोदता, मनशा कडेन भोगसणें मागूंक सोदता. आनी बरें कुमसार केलें मायन म्हजे कडेन पुता कडेन. भोगसणें दिलें आनी कुमसाराच्या आदारान ऑपरेशन बरें जालें. कुमसाराच्या आदारान कृपा मेवलोली पळय ती अनास्थेसियांतली भायर सरली. गुंगरी इंजेक्शनांतली भायर सरली, न्हिदेंतली भायर सरली. आनी म्हजे मायक उपरांत 10.5 वर्सां सुमार ओदीक देवान जिवीत सुबेज दिलें. दोतोरांनी सांगलोलें घोडेक थिंगाच मरोत. पूण कुमसाराच्या साक्रामेंताचो पावर, भोगसण्याच्या संस्काराच्या व संदानाच्या साक्रामेंताचो पावर 10.5 वर्सां म्हजे आवयक आनीक सुबेज वर्सां ह्या संवसारांत फावो जालीं. प्रेज द लॉर्ड. इश्टानो, जेजू खुर्सार रावन म्हणटा न्हू, बापा तांकां बोगोस, कित्याक ते कितें करतात ते नकळो. थोडे फावटी न्हू मनीस आमकां दुखयता पूण नको ते. थोडे फावटी गोरकार तुका पोत्तून दुखयतलो, तेका देवाचें उतर मेळोंक ना.
थोडे फावटी नेणारपणान दुखयतात, नको ती दुखता म्हणून तुका, पूण तूं जाणा काळजा कितें भोगता पळय तें, तूं जाणा गोरकाराची एक एक उतर तुका तोपता म्हणून, तूं जाणा गोरकाराचें कितें वयर काडटा, आदलें वयर काडटा तें तुका लागता म्हणून, तूं जाणा गोरकार तुका केलस करता म्हणून थोडे फावटी तुका लागता तें भितर, तुका भोगता तें भितर, पूण तो नको, ताका देवाचें उतर मेळोंक ना, ताका पवित्र आत्म्यान आजून जागोंक ना. येतलो वेळ, पावतलो टायम, तेन्ना जागतलो, तेन्ना ताका गिन्यानाक येतलें. थोडे फावटी आमकां मनीस दुखयता नेणारपणान नको आसतना, पूण दुसरे मनीस आसतात जाणा जावन दुखयतात, जाणा जावन तुजें आदलें वयर काडटात, जाणा जावन तुका हें तें उतरांनी म्हणटात, तेन्ना ओदीक दूख जाता, ओदीक दूख जाता. पूण कितेंय जावं, जाणा आसतना दुखोवं, जाणा आसतना तुका रडोवं, जेजू सांगता जाणा वो नको बोगसोणें दी. ते नकोत ते कितें कोत्तात ते जाणात ते कितें कोत्तात ते, तोरी आसतना बोगसोणें दी. पळया थोडे फावटी न्हू व्हेरी डिफिकल्ट बोगसोणें दिवंक कोणाक जाणा, जाणें तुजो घात घेतला पळय ताका, तुजो घात घेतला, तुवें इतलें बरें केलां पूण तरी आसतना तुजो घात घेतलो, दुखोवपाक दुखला, असल्याक बोगसोणें दिवपाक व्हेरी डिफिकल्ट. सोंपें न्हय, सोंपें न्हय. तुका लोजयेक घातला, तुजें नांव पिड्यार केलां, व्हेरी डिफिकल्ट बोगसोणें दिवंक, व्हेरी डिफिकल्ट. पूण घोडोर देवाच्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान आनी आदारान घडटा आनी आमी बोगसोणें दिवंक शकता. पळय बोगसोणें आमच्यान जायना, देवाची कृपा ना जाल्यार बोगसोणें जायना. देखून कुमसाराक आमी वयता तेन्ना न्हू 2 वस्तू आसता कुमसाराक. पयलें म्हणल्यार फॉरगिवनेस ऑफ सिन्स एंड सेकंड ग्रेस. कुमसाराक 2 वस्तू, तुका पयलें तुज्या पातकाचें बोगसोणें मेवता, दुसरें तुका कृपा मेवता, गेल्या काय भायर पातक करिना जावंक. प्रेज द लॉर्ड. 2 वस्तू, बोगसोणें आनी कृपा. बोगसोणें कसलें बोगसोणें? पातकाचें. कृपा कित्याक? बोगसोणें दिवपाक आनी तितलेंच न्हू, परतून नव्यान पातक करिना जावपाक कृपा तुका दिल्या ती त्या साक्रामेंतान. पळय म्हज्या जिवितान अशें घडलें, हांव एक इगोजेन आसलोलो, इगोजेन, आनी म्हजें काबड उक्तें आसतालें. एक फावटी काबडांतले थोडे पयशे ना जाले. हांव सोजमोलो गोडेक म्हजीच मिस्टेक म्हणून, थोडे ना जाले. हांव सोजमोलो गोडेक हांवें हिंगा थिंगा दवरले, हूंय मोडले, हूंय कोणें मोडले आसतले आनी गोडेक म्हाकाच उगडास नासतलो. आनीक एक फावट परतून काबडांतले पयशे उणे मेवले, आनी आतां उणे मेवले तेन्ना 100 रुपीज नोट काबडा सकयल पडलोली आनी काबडा पोनाक गेल्लोली. तांकां काबडाक त्यो स्टील काबड आसता ताका मातशें ह्या खंय आसता न्हू ओपन स्पेस, मोचे घालता आमी लोट्टा, मोचे लोट्टा पळय थिंगा गेले 100 रुपीज. हांवें सारोन मारता ते बायलेक, म्हजो रूम नितळ कोत्ताली ते बायलेक आपयली, हिंगा यो, तुवें म्हजे पयशे काडलाय? ना फादर. तुवें काबडान वचोन म्हजे पयशे काडल्याय? ना फादर. सांग पळय, सांग, हांव बक्षिता तुका, कांय म्हणना. फादर हांवें केन्नाच कोणाचे पयशे चोरूंक ना, आनी तूं आतां येता थिंगा आहा आनी म्हजेर बोगलाटा घालता फादर. हांवें म्हणलें पळय तुवें पयशे काडूंक ना म्हणटाय न्हू, जाल्यार ते काबडा पोनाक 100 रुपीज थिंगा दवरले हांवें. ते काबडा पोनाक 100 रुपीज दवरले वा आसात ते कोणें दवरले? काबडाचे ते मदें पोंच्यान सुवात आसता पळय ती, थिंगा 100 रुपीज आसा, ते कोणें दवरले? तुवें काडूंक ना जाल्यार थिंगा कशें पावले? उगी रावली. म्हणजे म्हाका कळलें हिणें पयशे काडल्या. आतां सांग तुवें पयशे काडल्या वो ना? उगी रावली. सांग बोगसोणें दिता, पूण परतून कोन्नाका. पयशे काडल्या वो ना? वय फादर
700 रुपीज काडल्या. हांवें म्हणलें पळय 700 तुजे कडेन आसात, 100 पोनाक आसात. 700 सांपडोंक ना, 100क लागून 700 सांपडले. पूण उगडास तर बक्षिता पोत्तून सोन्नाका, पोत्तून पयशे काडनाका, जाये माग दिता, गोडटा जाल्यार दिता, चोन नाका बऱ्याक पडचें ना, चोन नाका माल पडटलें, चोन नाका पचचें ना तुका, चोन नाका स्वर्गार पावची ना, चोन नाका कांय बरेंपण येवचें ना. बरें फादर, सॉरी फादर, भुकोस म्हाका, हांव आनीक चोरची ना. आनी तेन्नाच्यान न्हू, तेन्नाच्यान 2 वर्सां सुमार हांव ते इगोजेन आसलेलो. 2 वर्सां म्हाका एक पयसो उणो मेळोंक ना. म्हणल्यार हांवें बक्षिली ती बदलली. हांवें सांगलें, तिणें बोगसणें मागलें, दिलें बोगसणें, बदलली, नवी मनीस जाली, आनीक पयशाक हात लावंक ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. देखून न्हू बोगसणें न्हू तूं दीत जाल्यार मनीस बदलता. डिफिकल्ट तें, आगोड तें, दुखयलां तुका, खूब त्रास केले तुका, रडयलां तुका, आजून रडयता तुका, पूण न्हू पळय हो आहा, हो सगळें जाणा, पळय हो सगळें जाणा. देव न्हिदोंक ना. तुमी म्हणशी इतलें वायट कोत्ता. आमी खूब पावटी म्हणटा न्हू, तेणें म्हाका इतलें दुखयलां, तेणें म्हाका इतलें वायट केलां, पूण ताका मरणूय येना. पूण बरीं मनशां मरण वयताय. आमी खूब पावटी म्हणटा बरीं मनशां मरण वयताय, पूण इतलें वायट कोत्ता आमकां, इतलें दुखयता आमकां, इतलें त्रास कोत्ता आमकां, इतलें रडयता आमकां, ती मरत नाय म्हणटा आमी, मरत नाय. कित्याक जाणा, तांकां कळपाक देव दोत्ता. तुवें त्रास दिल्याय मरे, त्रास भोग. देव दोत्ता थोड्यांक. तुवें दुसऱ्यांक त्रास केल्याय, दुसऱ्यांक सोतायल्याय, दुसऱ्यांक आडकोड केल्याय, दुसऱ्यांक खूब कोश्ट केल्याय मरे, तूं आतां पळय तुज्या जिवितान कितें घडटा तें भोग हें कोश्ट. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 एक दीस न्हू म्हाका फोनार कोणें धमकी दिली, तूं फादर मेव, तुका हांव मान ना जाल्यार पळय तुजो लोभ सगळे बटन पळय, आमचे हिंगा बटन आसतात लिपलोले, हिंगा बटन आहा लोबाक. तूं मेव फादर, तुका दाखयता, तुका मान ना जाल्यार पळय तुजे सगळे लोबाचे बुतां पिजून उडयना जाल्यार पळय तुजो लोभ. म्हाका धमकी दिली, खरेंच धमकी दिली फोनार. आनी म्हणूंक लागलो, तूं उतोर्डा मंगळारच्या मंगळाराक रिट्रीट दिवंक वयताय न्हू, थिंगा आपूण येतलो आनी थिंगा तुका मान ना जाल्यार पळय सोबे माजार. मंगळार येयलो, हांव टॉक दिवपाक आहा. मंगळार म्हाका कसलो उगडास येता, कसलो रे, मातो म्हूण सांगलो तें, वेरी गूड. कितकोन मातोले, कितकोन मातो म्हूण सांगलो रे. लोबा बुतां तोडून. टॉक सुरू, टॉक दिता अशी नदर वयता. कित्याक रे. वेरी गूड. हे भुरगे हुशार आहा, कोणूय भितर सोदता जाल्यार पळयता हांव. टॉक कंटिन्यू करता, मोदें नदर वयता. कित्याक रे, पत्तून कोण येता काय म्हणून मारपाक. टॉक गेलो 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 गेलो, काबार जालो. कोण येवंक ना मारूंक, कोण लोप पिजूंक येवंक ना, कोण थापटां मारूंक येवंक ना. प्रेज द लॉर्ड म्हणलें व्हडल्यान. रितीर काबार जालो, घरा पावलो, सिमनारीन पावलो, रायतूरचे सिमनारीन. हांव कारवता आसतालो, आतां कारवता ना, आतां राशवाल सिमनारीन आहा. प्रेज द लॉर्ड. रायतूरचे सिमनारीन पावलो. सांजे म्हणल्यार म्हाका एक फोन. हांवें म्हणलें कोण उलयता. फादर, उमक्या मनशाची भयण उलयता. हांवें म्हणलें कितें जालें. फादर, म्हजो भाव तुका मारपाक सोदतालो, खरेंच खरेंच मारूंक सोदतालो. तुका खरेंच येवंक तो थिंगा लोप तुजो पिजूंक सोदतालो. कारण कितें जाणा, कारण
तेचो दुसरो भाव हॉस्पिटलांत आसलेलो आनी हॉस्पिटलांत न्हू उशापणाक म्हाका पुडयो मेवल्यो, पुडयो गाडयेपणाच्यो. उशापणाक सीख हा, कोश्टवता, हॉस्पिटलांत आसा, पूण पुडयो चलतात, पुडयो. म्हणल्यार ही दुसरे कडेन वचोन पुडयो हाडल्यात आनी तांकां सांगलां कोणेन दिल्लेल्यांनी सांगलां हे पुडयो व्हरोन उशापणाक दवर, हे पुडयो व्हरोन हॉस्पिटलांत मॅट्रसापणाक दवर, बरो जातलो. आनी म्हाका त्यो पुडयो मेवल्यो, म्हाका मेवल्यो देखून हांवें बरी सोलून काडली तांकां. म्हाका पुडयो मेवल्यो आनी सांगलें तुमी म्हाका कित्याक आपयला, तुमकां तरी ह्या पुडयांचेर भावार्थ आहा, तुमकां तरी ह्या गाडयेपणाचेर भावार्थ आहा, म्हाका आनी कित्याक आपयला मागण्यांक. बरीच तापोवन काडली, बरी सोलून काडली. देखून तांकां राग, देखून त्या भावाक राग. आनी भयण म्हाका मागीर सांगता फादर तो खरेंच फोन मारून खरेंच फादर तुका मारूंक सोदतालो, भायर सरलेलो, खरेंच मोटरसायकल घेवन भायर सरलेलो, पूण फादर पळय पोत्तून येयला. हांवें म्हणलें कितें जालें तर, कित्याक येवंक ना मारूंक. बेश्टें म्हणल्यार हरशीं म्हाका मारपाक खंय जावो, कोण मारपाक घेता. हांवें म्हणलें कित्याक येवंक ना तर, तो मारपाक सोदतालो वद्दे वाटेर सावन. कित्याक फादर मारपाक म्हणून भायर सरलेलो तुका, वद्दे वाटेक पावलो, एक्सिडंट जालो, पळय हात मोडून घेवन घरा येयला. प्रेज द लॉर्ड. हांवें म्हणलें पळय हांव तेका आयच्यान बक्षिता. तो म्हाका मारूंक सोदतालो, तो येवंक भायर सरलेलो, तो म्हाका येवन खरेंच मारपाचो आसलेलो, पूण ताका एक्सिडंट जावन हात मोडोन घरा येयलो पोत्तून, पूण तरी पूण हांव ताका बक्षिता. आय फॉरगिव हिम, आय फॉरगिव हिम. हांव खुशाल कित्याक हांवें बक्षिलो देखून. मागीर म्हाका दिसता 1-2 वर्सांनी मेवलो तो मनीस, म्हाका बरे भाशेन उलयलो, कांय ना, राग ना. थोंड जालो, हात थोंड जालो, तोय थोंड जालो, बरे भाशेन उलयलो. प्रेज द लॉर्ड. देखून पयला बक्षणें दी बरेपण घेतलोय, बक्षणें दी तुका शांती मेवतली, बक्षणें दी टेन्शनान आसचो नाय. घरांनी न्हू, घरान पयला न्हू तुमी सून आनी सासूमाय, जरी तर बक्षणें ना दोगांयची डायबिटी वाडटा. बक्षणें ना तर पळय सून आनी सासूमाय मदें सदां सगल्या घराब्यान आसतात, तोंडाक तोंड जाताच, तोंडाक तोंड जाताच, पूण बक्षणें ना तेन्ना न्हू दोगांयची डायबिटी वाचता. कित्याक एकले तर पास जाता, दोगांय तर पास जाता, एकलें सोणो फुलयता आनी कोत्ता सासूमाय तर पास जाता, सुनेक पयल्या काय थू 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 थू, तोंडूय दोन्ना, लूत उडयताय. हय हरें. बक्षणें ना दोगांयकूय डायबिटी जातली. आयज सुनेक न्हू जाल्यार फाल्यां तरी जातली. आयज सासूमाय गोडेक आसत डायबिटी. बक्षणें ना, थू थू कोत्तात, कोत्तात, दोगांयकूय डायबिटी जातली, दोगांयकूय डायबिटी जातली. पळय इश्टानो, हांगा पळयात, हेचो उगडास हा न्हू, हेचो उगडास हा. केन्ना विसरतली लायफान, केन्ना विसरतली ना. कितें पूण मास्का फाटल्यान कितें कोवीड येयलें तेन्ना भियेलीं आमी, भियेलीं मरणांक. कसले दीस काडल्या आमी, वय कसले दीस काडल्या, वय काय ना, भियोन दीस काडल्या, भियोन. भायर सरना जालीं, एकामेकाक मेळोंक वचना जालीं, आनी एक एकलो टूक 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 करून वयता तो पळोवन, बाबा भावा म्हज्या आसूं रे, जालें तें जालें, आमी बरे भाशेन रावया. कोवीड बक्षणें हाडलें कोविडान. कित्याक भिरांत येयली, आमी मरत काय, अरे आयज म्हजो भाव मेलो, माय मेली, आनी कोण मेलो, मरत आसा, सेकेंड वेव, थर्ड वेव, मरत आसा. म्हजो टर्न काय, मेरा नंबर आ गया काय. आनी असले भिरांतीन मनशान बक्षणें दिलां. त्या टायमार पयला आमी एकामेकाक कितेंय दिवंक तयार आसलेलीं. कितेंय व्हर, तुका भाजी जाय भाजी व्हर, तुका तांदूळ जाय तांदूळ व्हर, तांतयां जाय तांतयां व्हर. आतां तांतयां खंयचीं, तांतयाची कोलनां पासून दिवपाक रेडी ना आमी.
तुमी कोल्ला म्हणनाय कितें म्हणटाय रे मोल्ला हां कोल्ला न्हू हय आमचे बार्देजान कोल्ला म्हणटाय कोवीड येयले तेन्ना भोगोस म्हाका तुका खूब दुखयला हांवें भावा म्हज्या भोगोस म्हाका भाटांक लागून तुका हांवें खूब रडयलो भोगोस म्हाका हांवें तुका खूब दूख दिली हांवें तुका कितें कितें म्हणलें पुरो आमी तें विसरया आतां आमी तें काबार करया आमी भोगशुया एकामेकाक बरे भाशेन जिवया फाल्यां हा वो ना हांव नोको फाल्यां जिवो उरतलो हांव नोको पूण आतां बरे भाशेन जिवया बोक्षणें दिलें कोवीड काबार आनी आतां पोत्तून यो तूं तुका दाखयता यो तूं तुकी दोके मोटा दोके म्हणटाय मरे कोमये दोके मोटा मेव तूं तुका बाटा कुडको जाय भेंडा कुडको दिखद्या भेंडा कुडको व्हर कोमये भेंडा कुडको पोत्तून कोमेस पोत्तून बोक्षणें काबार पोत्तून लायफ का स्टार्ट सेम पोत्तून कोमेस प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया एका दुयेंसान आमकां भरपूर शिकवण दिल्या एका दुयेंसान आमकां सांगलां बाबा ह्या संवसारांत आसा तें तुजें न्हय कांय घेवन वयचो नाय बोक्षणें दी बरे भाशेन थोडे दीस आसात ते जिये कोविडान आमकां शिकयलां कोविडान सदांकाळ उगडास दवरचो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 पवित्र पुस्तकांत न्हू 142 टायम्स नव्यात कोरांत बोक्षण्याची खबर मेवता 142 टायम्स बोक्षणे forgive only in the New Testament from Matthew till Revelation forgive ask forgiveness forgive one another 142 times जेजू भाशेन आनीक एकलो मनीस आसा Acts chapter 7 धर्मदूताचो इतिहास 7वा वेसवर 60 Acts of the Apostles chapter 7 verse 60 अशें आमकां मेवता इस्तेवाची खबर स्टीवन ताका जिवेशी मारतात तेन्ना फातरायतात तेन्ना उगडास धरात जेजू फाटल्यान न्हू जो मनीस पवित्र आत्म्यान भरलोलो फुल ऑफ द होली स्पिरीट म्हणला सेंट स्टीवन वॉज फुल ऑफ द होली स्पिरीट पवित्र आत्म्यान सारको भरलोलो मनीस भरलोलो इस्तेव स्टीवन आनी पवित्र आत्म्यान भरलोलो देखूनच तो कितें म्हणटा जाणा जेन्ना ताका फातरायतात तेन्ना तो म्हणटा लॉर्ड जिजस रिसीव माय स्पिरीट तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो कोणाची उतरां हरशीं कोणाची जेजूची कोण म्हणटा आतां इस्तेव तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो मागीर ही knelt down and cried out in a loud voice Lord do not remember this sin against them बापा वो दुनिया तांचे हे पातक उगडास धरी नाका कोणे म्हणलेली ही उतरां जेजून कुर्सार आनी आतां कोण म्हणटा स्टीवन ही forgives them तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो आनी बापा वो दुनिया म्हज्या जेजू म्हज्या तांकां भोगोस तांची ही चूक तांचें हें वायट तूं हिशोब घेनाका तांची ही चूक तांची भोगोस तांकां म्हणून इस्तेव मागता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. फुडें इस्तेव पळय आपणाक फातरान मारता जाल्यार तो शिराप सोडिना ताका फातरायता जाल्यार शिराप सोडिना वयल्यान तो एके भाशेन ब्लेसींग दिता तांचेर ब्लेसींग एके वाटेन म्हणल्यार कशें डू नॉट रिमेंबर दुनिया तांचो ह्या पातकांचो उगडास धरिनाका वायटाचो उगडास धरिनाका ब्लेसींग दिता ब्लेसींग आपणाक मारतल्यांक आपणाक फातरायतल्यांक आपणाक दूख दितल्यांक आपणाचो जीव काडटल्यांक ब्लेसींग दिता ब्लेसींग आमी आसा तयार ब्लेसींग दिवंक ना डिफिकल्ट दुखयला ताका ब्लेसींग दिवंक डिफिकल्ट व्हेरी डिफिकल्ट पूण आयज देवाचें उतर आमकां सांगता ब्लेसींग दी ब्लेसींग दी ब्लेसींग दी Ephesians chapter 4 verse 32
थिंगा मेवता forgive one another as Christ has forgiven you, or as God has forgiven you through Jesus Christ. पळय बोक्षणे दिवपाक न्हू चल जालें तें जालें रे म्हणपाक न्हू आमकां कारण आसा. कित्याक देवान आमकां बक्षिल्ल्यात देखून, कित्याक जेजून आमकां बक्षिल्ल्यात देखून, पयलीं हाणें आमकां बक्षिल्ल्यात. जे देवान तर म्हाका बोक्षणे दिलां, देवान तर म्हजें वायट म्हाका बोक्षणे दिलां, देवान तर म्हजी चुकी म्हजी पातकां बक्षिल्ल्यात, म्हाका कायदो आसा बोक्षणे दिवंक. म्हाका कायदो आसा दुसऱ्यांचे चुकी जाले ते जाले रे म्हणून काबार करया, नव्यान सुरू करया हें म्हणूंक. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. फुडें आमकां Peter 1 Peter 4:8 1 Peter 4:8 Love covers over many sins. Love covers over many sins. वो तो सांगतालो जंय मोग आहा न्हू थंय थोडे पावटी न्हू तूं पातकाचो त्या उगडास करचो ना. पळय सदांच उगडास कर. एक पावटी बोक्षणे दिले न्हू ते आनीक वयर काडनाका. तुका सोजमुया तुजी बायल मोबायलार कोणा कडेन चॅट करता आसतना सापडली, तुवें बोक्षणे दिलें तें आनीक वयर काडनाका. तें वयर काडलें म्हणल्यार तुवें बोक्षणे दिवंक नाय अजून. तें वयर काडनाका. वय तेदो तुगो चॅटींग करता न्हू गो, चॅटींगू चॅट GPT चॅटींग आनी म्हाका सांपडलो ना. पोत्तून पोत्तून वयर काडनाका. आमकां संवय ती संवय जाल्या. कितें चूक सांपडली, तूं सांपडलो न्हू गो म्हाका, थिंगा चोयलो न्हू गो तुका हें न्हू, वयर काडनाका. बोक्षणे दिलें काबार तें आनी वयर काडनाका. लव covers over many sins. मोगा पुरोय काबार बंद कर तें आनीक वयर काडनाका. Matthew chapter 5 verse 28. Matthew chapter 5 verse 28. Sorry, Matthew chapter 5 verse 24. If your brother sins against you, leave your gift there in front of the altar. Go at once and make peace with your brother, and then come back and offer your gift to the Lord. तू तर सोजमुया आल्तारार आसाय, आल्तारा भोंवतणी आसाय, पूण हांगासर तर सुसेग ना, बोक्षणे तर दिवंक ना. देवाचें उतर आमकां सांगता वच पयलो बक्षी आनी मागीर ये. पळय बोक्षण्याक न्हू जेन्ना आमी बोक्षणे दिता न्हू पयले सुवातेर हांव नवो मनीस जाता. वो तो ते बायलेची खबर सांगलोली पयशे तिणें मागीर आनीक चोरूंक ना. जेन्ना तूं एका मनशाक बक्षिताय तेन्ना तो मनीस नवो जाता, हांवूय नवो जाता. म्हणल्यार तूं ताका चान्स दिताय चेंज करूंक, तूं ताका चान्स दिताय नवो जावंक, तूं ताका चान्स दिताय आदलें सोडूंक. न्यू पर्सन, that person becomes a new person. दुसरें जेन्ना तूं बक्षिताय न्हू तूं देवा कडल्यान न्हू कुरपा घेताय. हें विसर नाका. पळय हें विसर नाका. when you forgive you receive blessings and grace. कुरपा परस व्हडलें आनी कितें आहा, आनी कितें जाय तुका व्हडलें. आनी तुका तर देवाची कुरपा आहा पुरो. पळय आतांच्या काळार न्हू भलायकी आसप म्हणल्यार व्हडली कुरपा. तुका तर बरी भलायकी आहा न्हू देवाची व्हडांतली व्हड कुरपा दी. नाजाल्यार पळयात आयज कितलो लोक ह्या दोतोरांगेर त्या दोतोरांगेर, ह्या डायबिटी थिंगा कॅन्सर आनी कितें हार्टाचें आनी कितें आनी किडनी आनी लिवर आनी फातोर आनी फातोर आनी फातोर, सगळे फातोर आनी फातोर आनी फातोर. बोक्षणे दी
भक्षणे दी. तूं देवा कडल्यान कुरपा घेतलोय, तूं देवा कडल्यान घेतलोय. तो घोडेक तुका पोत्तून लेखिना जायत, तो घोडेक तुका बरो करना जायत, पूण देवा कडल्यान कुरपा घेतलोय. कुरपे परस आनी तुका कितें जाय व्हडलें? हां, जाय व्हडलें? तुका तर बरी भलायकी आहा, पुरो न्हू? हां, भलायकी ना जाल्यार तुका झेम पडची ना, भलायकी ना जाल्यार तुकडे पयशे उरचे ना, भलायकी ना जाल्यार तुका झेमूच न्हू, तुका टेन्शन जातलें. भलायकी ना जाल्यार सगळें काबार. तुका तर देवाची कृपा आहा, भक्षणे दी. आनीक घेतलोय कृपा. देखून जितले पावटी तूं म्हणटाय चल जालें तें जालें, काबार करया, आसूं इतल्यान काबार, इतल्यान सोंपोवया. तूं देवा कडल्यान कृपा घेताय. कृपा, ग्रेस, ग्रेस. आनी निमणें, जेन्ना तूं भोगशिताय, खरेंच म्हणटाय बरें आसूं चल, पोत्तून करनाका, बरें आसूं चल, जालें तें जालें. आमी स्वर्गाक आमची वाट, स्वर्गाचें दार आमकां उक्तें. स्वर्गाचें दार आमकां उक्तें. आमी स्वर्गार पावूंक जाय वो इफेर्नांत वचोंक जाय? जेजून आमकां स्वर्गार पावूंक आपयल्यात वो हेलान वचोंक आपयल्यात? स्वर्गार. भक्षणे दी. एक एक पावंडो स्वर्गाक चडटाय, बोगस एक एक पावंडो स्वर्गार पावताय. आसूं जालें काबार, सोंपोवया इतल्यान. पोत्तून रेकन्सायल कर, पोत्तून संबंद घड. स्वर्गाक लागीं पावताय, स्वर्गाक लागीं पावताय. आमकां एक्झॉडस थिंगा जेनेसिसान सुरू जाता ती. जेनेसीस चॅप्टर 37 जेनेसीस चॅप्टर 37 सान स्टार्ट जाता. 38, 39 झुजेची खबर मेवता. उत्पत्तीचें पुस्तक चॅप्टर 37 झुजे. पळय झुजे. पयले सुवातेर दुसऱ्या भावांची, 11 भावांची नाटकां ताचेर. सारकी नाटकाय. कित्याक? बापूय बरो कोत्ता देखून. सारके लेखिनात, इन्सल्ट कोत्तात, ताका भायर दवरतात. नाटकाय. दुसरें, झुजे कडेन देव उलयतालो सपनांनी. ताका विजन्स इंटरप्रेट करपाक, सांगपाक देणें आसलोलें. नाटकाय पोत्तून भावांक. नाटकाय. राग दोत्तात भाव ताचेर. इतलो राग येता की ताचो तो क्लोक काडटात, वतात आनी विकतात इजिप्ताक. इजिप्ताक विकतात, दुसऱ्या गांवाक थोड्या पयशांक लागून विकतात. पयले मारूंक सोदताले जिते. रुबन म्हणटा मातशें न्हू, रुबनाक लागून सारवार जाता दुसऱ्या भावाक. विकतात इजिप्ताक. देवान सांडलो, पूण देवान सांडलो? झुजेक देवान सांडलो ना. इजिप्ताक चाकर कसो विकलोलो, पूण व्हडलो गावर्नर केलो. गावर्नर देखून न्हू, पळय काळजान बरो राव, मनान बरो राव. देव तुका केन्ना सांडचो ना. देव केन्ना सांडचो ना तुका. हें नितळ दवर आनी गाडीच नितळ दवर. केन्ना सांडचो ना देव. हिंगा कुशडेपण आहा, हिंगा कुशडेपण आहा न्हू, कांय चलचें ना. झुजेक सांडूंक ना. व्हडलो गावर्नर केलो, गावर्नर. आनी पळय हे भाव 11 हिंगा आहात आनी झुजे एकलोच आहा पयशेल्या गांवांत इजिप्ताक. हिंगा दुकोल पडलो. दुकोल म्हणल्यार जेवण ना, उदक ना, पावस ना, भूक पडली, जेवण ना. पूण हिंगा भरपूर जेवण आहा, सांबाळून दवरलेलें देखून. आनी गावर्नर कोण? झुजे. जेवणाचो कारभार वो जेवण कोणाच्या हातीन आसलोलें? झुजे. आनी हिंगा कितें आहा? दुकोळ. हिंगा कितें? भूक. हिंगा कितें? जेवण. ह्या भावांक हिंगा वयचें पडलें जेवण मागूंक. तुकलोले बशयेर जेवचें पडलें. बशी फुटयलोलेक पोत्तून जोडचें पडलें. आनी झुजे आपणाच्या भावांक वळखता. हे ते म्हजेर नाटकायेन बोल्लोले पळय ते, हे ते म्हाका विकलोले पळय ते, हे ते म्हाका एकलो सोडला पळय ते, हेंका लागून हांव हिंगा येयलो, हेंका लागून. पूण म्हाका देवान सोडूंक ना. वळखता येता तेन्ना, वळखता. भाव वळखनात झुजे म्हणो तो.
पूण जुजे आपणाच्या भावांक ओकोता तेन्ना राग काडूंक जायनासलोलो जातालो, तेन्ना बोक्षणे दिनासतना धांवडोंक जायनासलोले जातालें. पूण हाणें आमकां देख शिकयल्या आनी जुजे आदल्या कोरांत तेंच कोत्ता. बक्षिता आपणाच्या भावांक, आपणाच्या भावांक भरपूर दिता. पयलो दिना तो, पूण मागीर भरपूर दिता. पयले थोडे दिता, मागीर भरपूर दिता. बोक्षणे दिता, एकठांय कोत्ता, वेंग मारता. पयलो गुप्ती वळखता तेन्ना रडटा कित्याक भावांक पळोवन रडटा. पूण मागीर वळखल्या काय मोगाची वेंग मारता. आपूण तो तुजो भाव, हांव तो तुमचो भाव, जाणी वो तुमी विकलोलो पळय तो. बोक्षणे पळय आमी न्हू हूंय वयची ना, आसा तें घेवन हूंय वचपाची ना. कोविडा भाशेन आनीक दुसरें केन्ना दुयेंस येयत तें आमी कोण नको. कित्याक आसाय घेवन सगळें व्हडपण, कित्याक आसाय घेवन तो सगळो राग, कित्याक आसाय ती घेवन सगळी आशा ती भांगराची. मायच्या भांगार तुकाच कित्याक दवरूंक सोदताय? सगळें तूच कित्याक हूं वयतलो घेवन? काशवान पासून वचो नाय, हांव ते काशवान पासून वचो ना. देखून आतां दुखयताय, आतां रडयताय, आतां कितें कोत्ताय? उगडास दवर. जोडटी आसा आमकां, बोक्षणे दी, जोडटेक सांपडटलोय. बोगोस नाजाल्यार जोडटेक सांपडटलोय. बोगोस नाल्यार स्वर्गार पावचो ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. थँक यू जीसस, थँक यू जीसस. Praise you Jesus. Thank you Jesus. Praise you Jesus. Hallelujah.